देवा आमच्या तारुका जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. ह्या घुटणांत वांटो घेवन आमच्या सोडवणदाराच्या पुनर्जिवनपणा खातीर आमी सदांकाळ संतोश भरीत आश्वासें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सदैं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. धर्मदत्ताच्या इतिहासावेळे वाच. आतेरांतलो भायर सरून पावलो कोरिंथांत गेलो. थंय जल्मान पोंताचो आखिलेया नांवाचो एक देव ताका मेळ्ळो. तो आपली बायली प्रिसिल्ला बरोबर निकतोस इटालियेक रावन आयलो. कित्याक सगळ्या सदैवांनी रोमा शहरांतले भायर सरचे म्हण क्लावडियासान हुकूम घाल्लो.
पावलू तांची शी गेलो आनी आपल्या सारको ती धंदो करतानी निकून तांच्या संगतांत रावलो आनी तांची बरोबर वावर करतालो कित्याक ती ताचे भाशेन तंबू करपी दर सोमवाराक देवस्थानांत तो वाड विवाड चलयतालो आनी सुदैवान तशेंच ग्रीकांक बाबार्थाक जोडून घेवंक सोदतालो सिलासनी तिबोन मासिदोनियेक पावन पावले तेन्ना सगळो वेळ देवाचे तोंड परपटून तो सारतालो आनी जेजू अभिशेक म्हण सुदैवान गोवाय दितालो पूण ते ताचेर कोल्पले आनी ताका निंदेची उतरां उलोवंक लागले तेन्ना आपली आंगस्त्रां वापरून ताणें म्हणलें तुमचें रगत तुमकां बुजूं म्हजे पायले हांव निर्मळ आतां तावन हांव विदेशांशी वेतलो थंयसरलो भायर सरून तो जुस्तूस म्हणलोल्या कोणेक लागीं गेलो हो देवाक बसतालो आनी ताची घर देवस्थाना लागीं आसली क्रिस्मान देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यान आनी ताच्या कुटुंबान सोम्याची बाबाट दवरलो कुरितांतले साहित्य लोकान पावलोचे आयकून सत मानले आनी पोवीस स्नान घेतले देवाची तोरे देवाची गोडकार देव आमची फुडें उलयला तशें उल्याक आमी मोगान जबाब ही पुरी दिवया शेकांची पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सरमण फांकली म्हणुया शेकांची पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सरमण फांकली सर्वेश्वराक रुचून गाव नवे गीत सुंदर सुरीत ताणें केली वचुनिया उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान सयत व्हरून सरवण दिली इज्रायलाची कुडी कांय आपलो तीन विस्वासी भोग मनान धरून सर्वेश्वरान आपली सरवण परगटली राष्ट्राच्या ताड्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली सबाब शेकांची पृथ्वीची आमच्या देवाची सरवण फांकली शेकांची पृथ्वीचेर देवाची सरवण फांकली आख्खी पृथ्वी गोणगोडान सर्वेश्वराच्या मनान खुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्लास सोड सबाब शेकांची पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सरवण फांकली शुभ वर्तमानांक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया जेजू म्हणटा हांव तुमकां मनांत खोशी सारचो ना पूण तुमची शी येतलो आनी तुमची काळजां खुशालकायेन मनगटतली सर्वेस्पर तुमचे सोमे आसूं सोमे आसूं जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिशांत म्हणे थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनीक आनी थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतले ताच्या शिशांतल्या कांय जाणांनी एकामेकाक म्हणे तो सांगता थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनीक थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी हांव बापाशी वेता हें तो आमकां म्हणटा तें कितें तर ते म्हणटाले थोड्याच वेळान अशें तो म्हणटा तें कितें तो सांगता हें आमकां समजना ते आपणा कडेन विचार करताले मनशाणां जावन जेजून म्हणलें थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनी आनीक थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात
अशें हांवें म्हणा ताचो अर्थ तुमी एकामेका कडेन विचारतात. हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी रडटल्यात आनी पीन रडटल्यात, पूण संवसार खुशाल बरीत जातलो. तुमी खोती बरीत जातल्यात, पूण खोतीचे बदले तुमकां मेळटलो संतोश. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वैवाद अप्रभाच्या बाबा भयणानो, ही गजाल समजना तसलीच गजाल अशी दिसता. जेन्ना जेजू आपल्या शिशांक समजावंक सोदता की थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे ना, आनीक थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात, हांव बापाशें वेता, हे शिशांक समजून आगोड जाले. आनी शिशांकच न्हय, आमी पासून हे वाचता ते प्रमाणे ते आमकां तितले समजूंक सोंपें तें जायना. आनी ते पासून तोच देव पळय शिशांक समजावंक सोदता, तोच देव जेजू ताची काळजां मनां उडकून ताका आपूण कितें सांगूंक सोदता तें ताका समजायता. कितें शिकूया ताका आमी आयच्या दिसाक. पयले सुवातेर मोगाच्या बरोबर भाव मेळान आमी पळयता की जेजू ताका वेळाचें म्हत्व कितें तें दाखयता. तें टायम इज प्रेशियस, की वेळ जावं तो थोडोच वेळ, जावं तो इल्लो वेळ, जावं तो चड वेळ, सगळो वेळ म्हत्वाचो, सगळो वेळ गरजेचो. आनी हेच आमी आमच्या साध्या जिवितांत आमी ओळखून घेता. वी ऑल बिलीव दॅट टायम इज प्रेशियस, दॅट टायम इज गॉड्स ब्लेसिंग. वेळ म्हणटा तो सोबीत वेळ, म्हत्वाचो वेळ तो. आनी देखून आमी पळयता की आमच्या जिवितांत जें कितें जाता घडटा तें सगळें वेळा मदें घडटा. एवरीथींग दॅट हॅपन्स हॅपन्स इन टायम. देखून वेळ पवित्र, थोडोसो वेळ, थोडोसो वेळ म्हणटा तें थोड्याशे वेळाचे आमच्यानी बेपरवाद करपाक जायना. थोडोसो वेळ पूण थोड्याशे वेळा मदें जिविताची नवसर्णी जाता. थोडोसो वेळ तो ह्या थोड्याशे वेळा मदें जिवीत जायत जाणांचें बदलता. आनी आमच्या जिवितांतल्या अनुभवांतल्यान आमी पळयता थोडोसो वेळ तो हे त्या थोड्याशा वेळार म्हज्या जिवितांत नवसंदी हाडली, हे थोड्याशा वेळार म्हज्या जिवितांत बदल हाडली, हे थोड्याशा वेळार म्हाका असो आपलो तो मनीस तसलो केलो. हे जाय ते पावटे आमी अनुभवता, आमच्याच जिवितांत आमी पळयता. आनी ते पासून ह्या थोड्याशा वेळाचो पासून आमी उपयोग करूंक, ह्या थोड्याशा वेळाचें मत समजून आमकां देऊन हे भाशेन आपयता. थोडोसो वेळ तो हे थोड्याशे वेळान इल्लो पावस पडलो तर जाल्यार आमकां बरें तोंडाय आयलें म्हणटात आमी, पूण थोडोसो वेळ तो इल्लेशे वेळान पावस पडून इतलो पावस पडलो बुड्डी झाली आमी म्हणटा. थोडोसो वेळ तो इल्लेश्यो घडयो त्यो मातशे इल्ली समजणीक चूक जाली म्हणून इश्टा मदें कडेन दुस्मानकाय बरें जाता, पूण थोडोसो वेळ तो त्याच वेळार जर तर लागणीकायेन आमी आमचे गुन्यांव कितें तें उडकून घेतले जाल्यार थोडे फावटी त्या पोत्तून समजून चडोन येतात. थोडोसो वेळ तो ओगोत नाका म्हणटात आमी एगिस्ट आसलेल्या दुस्मान जावपाक, पूण तोच तो थोडोसो वेळ तो दोन तीन मिनटाच्या देवाचेर तर ते दुखवलेले काड जाल ते बसले देखून ते थोड्याशा वेळान त्या मनशाच्या जिवितांत नवसोद हाडली. ते पाकी जिवीत तो सोडून देऊ पावलो. थोड्याशा वेळान देवाचे काकूत चाकले देखून जिवीत नवसरलेले जाले. थोड्याशा वेळा मध्ये मोगाच्या बाबा कितें कितें घडोना जायत आमच्या जिवितांत. बरें घडटा, बऱ्या वयतें घडटा, जिवितांत कसल्यो वस्तू घडटात, दुखाच्यो वस्तू घडटात, मोगाच्यो वस्तू घडटात, शांतीच्यो वस्तू घडटात. हे सगळे वेळा मध्ये घडटा तेन्ना देव हे सत ओळखूंक आमकां आपयता. नदी गरजेचें आनी म्हत्वाचें तें जेजू कितें आयज आमकां शिकयता तें. ह्या वेळाचो धोनी कोण काय, हे वेळाचो धोनी तो एकलोच देव. त्या पासून हो वेळाचो धोनी ह्या शिशांक एक आश्वासन दिता. ह्या थोड्याशा वेळान जरी तर तुमी रडटल्यात जाल्यार तुमच्या एक मतीक मेळटलो संतोश. आनी थोड्याशा वेळान जरी तर तुमी म्हाका देखचे ना आनी हांव तुमच्या मदें ना भाव तुमकां दिसतलो जाल्यार ह्या वेळा मदें तुमचेर आशिर्वाद करून हांव तुमच्या मदें आसतलो. हे वेळाचो धोनी हांव, हो वेळ म्हज्या हातांत आसा. देखून हो वेळ हांव म्हाका जाय ते भाशेन हांव तो वापरता, म्हाका जाय ते भाशेन धरता, हें ओळखूंक गरजेचें. आनी देखून मोगाच्या भावां बीन आमी खुशाल जावपाक जाय की हे वेळाचो धोनी तो देव एकलोच. देखून हे पिडयेन फुडें आमी कश्टवतले कडेन कितलो वेळ म्हण आमी सोंसतले काय, कितलो वेळ लॉकडावन, कितलो वेळ आमी घरांत आसचें, कितलो वेळ हें सगळें बंद आसतलें, हें सगळें न्याय आसतना वेळ देवाच्या हातांत आसा.
हे वेळार जर आमी कश्ट करता हे वेळार जरी तर आमी कितें तरी भितरल्यान तरी भोगता जाल्यार त्या वेळार बदलेक देव आमकां आशिर्वाद दितलो देव आमकां संतोश हाडटलो कित्याक देवाच्या एकल्यानूच ही पिकोवणी आमकां दिवं येता देवाच्या एकल्यानूच आपल्या वेळा मध्ये ही पिडा पेश करूं येता देवाच्याच पिकोवणेच्या वेळार आमच्या जिवितांत आमकां आशिर्वाद मेळूं येता ही खात्री आज जेजू कडेन आमची घेवची आसा देखून म्हाकाच्या बाबा भयणांनो कसलोय वेळ जावं तो कितलोय वेळ जावं तो आमी तो वेळ मोगान सारूंक आमी त्या वेळा मदे देवाचे आसले आसाय वळखून घेवन ह्या वेळाचो धोनी तो देव म्हणून आमी समजून जेन्ना सगळे आमच्या जिविताचें समर्पण आमी देवाक करता जावं त्यो घडयो दुखाच्यो जावं त्यो घडयो कश्टांच्यो जावं त्यो घडयो त्यागांच्यो जावं त्यो घडयो शांतीच्यो आनी मोगाच्यो जावं त्यो घडयो आव्हानांच्यो कसल्यो घडयो जावं तो कसलो वेळ जावं तो समोरचेर आयला अशें म्हाका दिसता पूण ह्या वेळाचो धोनी तो देव एकलोच देखून थोड्याच वेळान हो देवनी देव जे कितें म्हजे सोरेन घडलां म्हजे सोरेन घडटा ताचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो हें जर जर आमी सपना दीत जाल्यार सगळें घडा आमी देवाक वाकडूंक पावतल्यो एक एक घडयेक आमी देवाची तुस्त करूंक पावतल्यो सगळो वेळ देवाचो वेळ म्हूण समजून आमी देवाच्या मोगान जिवन पावतले
आपलेच कशें वा स्मरण सोसून वेचे आदीन ताणें उडयतलो कदीन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या आशिसान दिलो आनीक म्हणले हो तुम्ही समेस किया आनी खेळात ही म्हजी कूड तुमचे पासवर समोर तुमची तेच परी जे म्हणचो ताणे काळच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलं ते आपल्या शिसात दिलं आणि म्हणे तुम्ही समेस किया आणि खातले ही म्हज्या रक्ताची काच नव्या आणि सस्नीक कोलराचे म्हणत पात्राचे लोकसोले मेळच्या तुमचे पासून आणि समेस मनशा पासून ते मारव केले हे म्हज्या दुगडा सार पयलो उदकान विचारून बाबाचो गुटगुट गुठया सुमया शिसू तुजें मरण आमी समरुंकता तुजें पुनर्जिवन कोण आमी गुरगुट्टा तुज्या येण्याक आमी अपलयता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती कोणी विराज करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी चड कोणीची कावस तुका समर्पिता तुजें मुखार येवन तांकां तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी प्रगत शेवतल्या कामां समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकचाय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखी पृथ्वीची विस्तारली जी पवी सुरेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागी बापा फिलिप मेरी आमच्या कुडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर इका तुकी मोगान प्राणी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरत मेल्यार ते आमच्या बाबा भयणाची काल कर तांकां आनी तुजे स्थगती मेल्ल्या सुरेस्तान तुजे कुडचडीत मुखा पावन उडयत पाव आमा समस्तांची दया करगड आमी माग आपवार मरे देवाची वाई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जसे भाग्यवंतान करता आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्र सुखान आमकां मांडली तांचे संगता तुजी महिमा घालून आमकां जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतार त्या जेजू गोरवी त्या जेजू सांगता त्या तुजे सुताय गोविंद सर्व सर्व आपुरबायेच्या भगवान विनान जेन्ना आमी सगळ्यांक देवाच्या हातान सोडटा ओळखून घेवन की देव दोनी सगळ्या वेळाचो तेन्ना तोच देव आमकां राखता आनी सांबाळटा पूण आमच्या जिवितान थोडे पावटी आशिर्वाद आसा आमी बरें तें भोगता कांय कांय पावटी म्हणजे आमच्या जिवितान कुस्त आसात दूख आसात आव्हानां आसात आडखोळ्यो आसात पण जेन्ना देव दोनी सगळ्या वेळाचो तेन्ना तो आपल्या भुरग्यांक सांडिना हे आमी सदांच ओळखून घेवन देवा बापाच्या एकवटान जिवन आमी वेळा मदे देवाचीच खुशी पाळून जजून शिकयलो ह्या मागण्यान आमकां कृपा मागया आमच्या सभा सगळीच्या तुजें नांव पवित्रा तुजें राज समकार्य तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसार आसा आमचो दिसचो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे शिकता तशी आमची बस आनी आमकां काडले पूण वायट वाडी आमकां सर्वच बरं चोर वायट आरतली आमकां दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सर्तीच्या सुखा आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बरो भाशा आयकता
तर आमकां तुजे उदार कांय कृतीन सर्व पात्रांत सुचय आनी सर्व आकारतांतली वंदारें कित्याक राष्ट्रवर्ती पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या सुम्याचे सुक्रिस्तांव तुवें तशें धरून दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या बाबाचेर दिसतात आनी तुजे विशय प्रमाणे तिका शांती द्या तिका एकवटान सांबाळ जशी येता आनी राजवट चलयताय शासनाच्या सस्नान आमेन सुम्याची शांती सदां काव तुमचे सवी आसूं तुमचे सवी आसूं आनी म्हाका आनी एकामेकांक जेजूची शांती मागूया देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटलेले आमची ताकद कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटलेले आमची ताकद कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती दी म्हणया वेळाचो दोनी हो तोच तो कुंतीन बोललेली काळ आमची सतसान भरता तोच तो काळखांतली आमकां उजवाड काडटा त्याचे तुज्या जेवणांत वांटो घेवन दाखयल्यान ती सगळी सुभागी सम्या भितर म्हाका फावना पूण तुज्या राजकारणान म्हाका भलायकी पळया सदां काल संवसार सरो करुया हांव तुमच्या सांगाता आसा सदांच बरात चल प्रार्थया देवा आमच्या सतीच्या बाबा जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या गायाळ्या सैमाक मोफत लायताय आनी ते नवें करून आमकां सासनाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतिल्ल्या सडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या वत्म्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या दुखाचो फोड आमच्या जिवितांत जोडय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस कोर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसून सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन वचून येयात वेळाचो दोनी देव एकलोच हें ओळखून मोगान जिवीत जिवन क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा मागणें सर पदवीदार आनी काकूत सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं हो प्रेमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाळ कश्ट चलें आसत तुका आमी प्रार्थना उबारता ही कोणवळायेन आयकून घे ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणाखाल येवन हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती व्हड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सोशी येता हे पिडेचेर
अभ्यास करतल्यान विज्ञानान एक कोणाक एक वासीन वेदुनूच सोदून काडून आदार दिवन तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं आमेन. ह्या आयच्या दिसा खातीर आमी तुका दिनवासतना ह्या वेळा खातीर आमी तुका वाकांटा. पवित्र मिसाची वेळ आमी समोरवल्या आनी हो थोडोसो वेळ तुज्याच पवित्र आसणे बघून तुज्या सांगात ऑन दवरून आमी सारता. थोडोसो वेळ तो ना थोडो वेळ कुरबेन बनलेलो आशिर्वादान सारलेलो तुज्या मुखार तुजोच मोग ओळखून तुजेरूच आमची नदर धरून तुकाच एकवटान सारलेलो वेळ. वेळ घडयो तुजेच तेणें आमकां फुकट दिलो. एक एक दीस तूं आमकां राखताय सांबाळटाय. एक एक गोडी आमच्या जिवितांतली आमी तुका अर्थान दिता. दिनवासता नुस्त्यान दिनवासण्याचे काळीस मोन घेवन हो वेळ घेवन आमकां फावो दिलाय. ह्या वेळार मध्ये तूं आसाय. तुजे पवित्र आसणे मोठ्या रुपान आमचे मदें बगाडता. ल्हान विखायक वळपून घेवन आमच्या काळजा मनाचो आमी तुका नमस्कार दिता.
ह्या वेळाचो दोनीतून कित्याक सगळें देवानूच रचलां तुजेच कडसून आयलां. सगळ्यांक तुज्याच कुटुंबान चलता. ह्यो सगळ्यो घडयो तुज्योच. बरें वायट कश्ट दूख पिडा आशिर्वाद तुज्या दोळ्यां भायर तुज्या वेळा भायर कितें घडटा अशें ना. आनी हेंच मंगळाचेर सर आमी अदीक समजूंक तूं आमकां आदार दी. कांय पावटी आमी आमचो वेळ उगडायता, कांय पावटी वेळाचें म्हत्व कितें तें ओळखूंक आमी विसरता, थोडे पावटी ह्या वेळा मदें आमच्या जिवितांत दूख आयले, कश्ट आयले, कठीण वेळ तो आगोड्यांनी भरलेलो वेळ, कश्टांचो वेळ, पिडेचो वेळ फुडें आमी धंद्यांत फटवल्यांत फुडें आकांताचो वेळ, विरांतीचो वेळ असल्या वेळांत तूं आमकां साडी नाय. आमी मनीस नदरेन फुडें थंय चिंतीत की देव कित्याक अशें आमचेर धाडटा, असलो वेळ कित्याक आयला आमचेर, हें दूख कित्याक, ही भिरांत कित्याक, ही पिडा कित्याक. वेळाचो दोनी ह्या मनशान खरेंच ओळखून घेतलेले जाल्यार कितले आमचे मदले दूख, कश्ट, पिडा पयस आसपाचे. पूण बडे मनीस चिंता वेळ म्हज्या हातांत आसा, वेळ म्हजो, हांव म्हाका जाय ते भाशेन हो वेळाचो वापर करतलो, हांव म्हाका जाय ते भाशेन जियेतलो. पूण त्या वनोदीक देव सगळे रचनेचो भाग वेळाचो दोनी तो हे जरी तर आमी ओळखून घेत तोच तो देव आमकां संतोश भासयता, पिकवणी भासयता, आशिर्वाद दिता. तोच तो देव आमकां म्हणटा तुमचे सगळें दूख आसत, कश्ट आसत तुमी विरगळटा आनी रडटा, पूण एक दुखी कोणती बदली तुमकां मेळटलो संतोस. मंगळाचे सर तुजे पदवीचेर पातयोन ह्या तुज्या उतरांचेर आमचो भावार्थ गिराय. सगळो वेळ तुज्या हातांत घालूंक आमकां शिकय. घडये जायत कांय जाणांच्या जिवितांत हो वेळ कश्टांचो हे पिडेक लागून कितले आमच्यो भावां भयणां सोंसतात, हो वेळ घडये दुखाचो, विरांतीचो, कितल्या बाबा भयणांच्या जिवितांत वेगवेगळ्यो तरेच्यो आडखोड्यो. हाका खातीर घडये आमी मागता देवा लागीं, सायबा कितलो वेळ आमी असोसूंक जाय, आनी कितलो वेळ, कितलो काळ, कितले म्हयने आमी भाशेन जिवंक जाय, आनी कितले दीस आमच्यो इगोरजीचीं दारां बंद उरतलीं काय, आमकां मिसाची भेट वांटो घेवन केन्ना मेळटलें, वेगवेगळे आमचे हुस्के. जो कोण देवाची खुशी ओळखून घेता
वेळाचो दोनी देव म्हण समजता तो देवाच्या पातयेता ही घटाय आमकां दिवची सर. जे कितें वेळा वेळा मदे आमी करूं येता बरें तें करूंक आमकां शक्ती दी. फुडें सगळ्योच वस्तू आमच्या हातांत नात. नॉट एवरीथींग इज इन आवर हँड्स. पण सगळें तुज्या हातांत आसा हें ओळखून सगळें आमचें कश्ट, आमचें दूख, आमची पिडा, आमचें जिवीत आमी तुज्या हातांत घालता. तूंच दुनिया तुज्या वेळा मदें आमकां राग आनी सांबाळ हे पिडेंतली निवाय. ही पिडा तुज्या वेळा मदें पयस कर. पिडेंत कश्ट जाल्यार तूंच दिरादार पिकवणी आलाशिरो गोठ्यान व्हड जा. एकामेकाक लांबिकायेन सगळे चांकरेच्या मनान आदार करून आमकां शिकय. एकामेकाची भावां भयणां आमी जात कात गिरेस्त दुर्बळ ह्या देसांतलो त्या देसांतलो हें सगळें विसरून बापणाच्या मोगान हे वेळ आमचेर आयला. ह्या वेळान आमी एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाक आदार दिवंक आमकां तुजे कृपेन भर. आमच्या सिसीच्या भुरग्यांक मोकळ्याचे अजून आमी तुज्या हातांत घालता. शिकपांत ताणें आपलो वेळ सांगला. आतां हे परिक्षेन ते आपलो जबाब दितली. तांचो वेळ पवित्र कर. फुडें तांची भिरांत ह्या एन्झायटीज त्या वरीज मेबी समा टेन्स हे पिडे मदें आनी फुडें तांचे काळजांत चांबडाय. मोगाडाचे सगळे आमच्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका भर. ताणें बरे भाशेन परिक्षेन जबाब दिवंक आनी ताच्या वांगडा वेगवेगळ्यो टिचऱ्यो वेगवेगळीं इस्कॉलां दुसऱ्या बाबा भयणांनी जी जबाबदारी आपल्या हातांत घेतल्या. आमच्या हेडमास्टर्स मॅनेजर्स सरकारी अधिकारी सगळ्यांनी एकमनान एकामेकाची सेवा चाकरी करता आसतना आनी आमच्या भुरग्यांचें बरें चिंतून बरे भाशेन परिक्षेन ताणें जबाब दिवन सवलत्यो फावो करता आसतना तूंच ताका रागान सांबाळ. मोगळाचे सो सवकास सवकास दुसऱ्यो सवलत्यो उक्त्यो जातात. कांय आमचे गोंयकार भाव बोटीचे सर्वीस काम करपी गोंयांत पावल्यात. थोडे गोंयांत येवचे आसात. हांगा थंय सोदशे पडलेली वावर करतली गोंयकार बाबा भयणां फुडें आपल्या गांव घरा घेवन गाशेतात. फुडें सरकारूय एके वाटेन वावुरता तेन्ना हे वेळा मदें सगळें सुरक्षीत जावन त्या त्या वेळाचेर तूं तांचेर आशिर्वाद घाल. ताका राग आनी सांबाळ. बरे भाशेन आपले काम घरा पावून तांच्या यात्रेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुमचें कितें कायदे परमणें करपाक जाय तें बरे भाशेन करूंक आदार दी. असले वेळार दयाळ्या आमकां दी. फकत पयशांचेर चिंतून पयशांक फारीक करपाक जाय असलें मन घेवन न्हय, पूण मनशाची भलायकी गरजेची. मनीसपण हेंवूय म्हत्वाचें हें ओळखूंक फुडाऱ्यांक अधिकाऱ्यांक पवित्रांतल्यान उजवाडाय. मोगळाचे हो वेळ आमी तुज्या हातांत घालता. हो वेळ आशिर्वादाचो. ह्या तुज्या आशिर्वादान सगळोच वेळ पवित्र जाता. तुजो आशिर्वाद घेवन आमचो दिसपट वावर करता तेन्ना तो वेळ पवित्र कर. स
सगळ्या बायक पयस कर बरें तेंच उडपून बरें तेंच शेपडावन बरो तोच वावर करूंक आमकां तुजो हातार दी. सासनाच्या सासना